मोदींच्या कार्याक शुभेच्छा दिता, कारण तांच्यांनी पयले प्रधानमंत्री ज्या प्रधानमंत्र्याचो जन्म जो आसा हो भारत स्वतंत्र जाल्या नंतर जाल्लो आसा आनी अशा प्रधानमंत्र्यान एक देशाक एक वेगळें वळण दिल्लें आसा. देश फुडें व्हरपाक लागून ते प्रयत्न करतात, निस्वार्थी भावनेन काम करतात आनी म्हणूनच आज आमचो देश फुडें फुडें वचत आसा. आनी म्हणून सबंद देशांतल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक दिसता की देवान तांकां बरें आयुश्य दिवचें, बरें आरोग्य दिवचें आनी देशसेवा जी आसा ही देशसेवा तांच्या कडल्यान हेच्या पेक्षा सुद्दां बरी करून घेवची. आनी म्हणून सगळ्यांक ते अवेरनेस करतात की तुमी सोशल कामा भितर प्रत्येकान जागृताय करची. आमदार आसतले, खासदार आसतले, पार्टीचे व्हडले सगळे ऑफिस बेरर आसतले किंवा स्थानीक पंच आसतले, ह्या सगळ्यांनी तातूंत इनवॉल्व जावं जाय. आनी केवळ टोकन म्हणून आज आमी हांगा केलो आसतलो, पण आमी प्रत्येक पंचायत आसत, म्युन्सिपालिटी आपली आसत, त्या भागा भितर ह्या मतदारसंघात सुद्दां अशा पद्दतीचो कार्यक्रम आमचे कार्यकर्ते येणाऱ्या दिसांनी करतले. कारण आमी 21 जून पर्यंत योगा डे जो आसा तो पर्यंत हे कार्यक्रम चालूच उरतले. आयज आमी सुक्याक वयल्यान धारगळे आसा आनी जे आयज नरेंद्र मोदी जे आयज तिका 12 वर्सां जाल्ली आसा ताका लागून खुबशे कार्यक्रम आमकां पार्टी दिल्ले आसा जे आयज आमी करीत आसा. जे आयज आमकां पयली पेड मा के नाम तो आमी एक कार्यक्रम केल्लो आसा आनी त्या कार्यक्रमाक आमकां लाभलेलो आसा आमचो सदानंद भाई, तशेंच आमचे ZP, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते धडाडीचे आमचे BJPचे. तशेंच आयज आमकां तो कार्यक्रम करून आमी दुसरो मागीर जे आयज नरेंद्र मोदीक जे आयज आमचो सगल्यांचो एक देवाचो आशिर्वाद तसोच आमचो सगल्यांचो आशिर्वाद दिवन ताका बरी देवान ताका हे दिवची, भलायकी दिवची म्हणून आमी सगल्यांनी त्या दिसा आमी देवळान वचून तो एक कार्यक्रम केल्लो आसा. आनी आयज हे क्लिननेस हो कार्यक्रम जेन्ना तेणी स्टार्टींग पासून हे केल्लें कितें नरेंद्र मोदींचे पळय आख्खे इंडिया जे लोकांक अशें हें केल्लें आव्हान केल्लें ते सगळे हितून देशान सगळे क्लिननेस ह्यो अवेरनेस सगळे कडेन जावचो म्हणून आनी तेणी स्वता आपूण केल्लें. ताका लागून हे लोकांनी अशेंच दवरचें जे क्लिननेस म्हणटा ते आपले स्वताचें घर क्लीन दवरून भायर आपलो कचरे व्हरून कचरो उडोवन बाकीचे हेका हें करचें न्हू. ताका लागून जसो तुमी कचरो घरा कडेन आपलें क्लीन दवरता घर, तशेंच आमचो वाडोय क्लीन आसता, तशेंच आमचो गांवूय क्लीन आसप जाय.